फोंडें कदंबा बस स्टँडाची सामकीच वाड लागल्या. ताका लागून प्रवाशांक बस स्टँडाचेर येवपाक बंदी घातल्या. देखून प्रवाशी झाडा कुशीक वा दुकानांचो आलाशिरो घेवन बशीची वाट पळयत उबे रावतात. फुडल्या 2 ते 3 दिसांनी बस स्टँडाच्या कामाक सुरवात जातली. हें काम 3 म्हयन्यांनी पुराय जातलें अशें कदंब महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक डेरिक नेटोन सांगलें. प्रवाशां खातीर तात्पुरती शेड घालपाचें काम चालू आसा. जो 1 कोटी खर्च करचे पेक्षा मातशें भितर वचून एक्टांत कितें दिलां तें पळया. नवो एक्ट दिला तातूंत सगळ्यो योजना साकार करपा खातीर विवीध तरेन तुमी काम कशें करचें हें दिल्लें आसा. तशें जर केलें ताचो फायदो गोवा गव्हर्मेंटाक जातलो. गोवा गव्हर्मेंटाचे फायनान्साचेर चड ताण पडचो ना अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीर तो प्रयत्न तुमी करचो. वेळ पडल्यार तुमकां जर मदत जाय जाल्यार तुमी म्हाका सांगची, because I am aware of that what is in the act आनी त्या प्रमाणे वचचें अशें नमूद करता. आज परत एकदां सगळ्यांक शुभेच्छा व्यक्त करता आनी बरें काम करुया म्हणून हांव नमूद करता.